मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी धन्यान देवा गर्गान दिव्या देवाने नवे वरस आमा समेस्तांक फावो केले पासत. तशें आजी गजमाता मरी देवाची माता म्हणली परबाचरण करन. मरी आमा सर्वांची आवय जावन आसा. तिच्या गोपांत रावूंक आमकां उलो दिवन आसा. तर ह्या दोनी संभ्रमाचे संदेश आमच्या जिवितांत आमी नियाळया. आयच्या पयल्या वचपां सरेस्पर देव इस्रायल प्रजेक आपले आशिर्वाद दिवन आसा. हांव तुका सांबाळटा, म्हजे मुखामळ तुका दाखयता, म्हजी दया दाखयता, म्हजी साथ तुका दिता म्हणून आशिर्वाद दिवन आसा. तर हेंचे आशिर्वाद आमी जोडून घेवया आनी नवे वरस जियेत आसतना हेंचे देवाचे आशिर्वाद आमी मागल्यार देव आमकां राखतलो, सांबाळटलो, ताची दया दाखयतलो आनी आमकां ताचे मुखामळ दाखयतलो. असले आशिर्वाद आमी जोडून घेवन हें नवे वरस आमी आरंभ करया. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांपलो आमकां सांगून आसा देवान आपल्या पुत्या संवसारांत धाडला आनी जेजून येवन आमची सोडवण केला आनी जेजू मुखांतर देवान आमकां सर्वांक ताची पुता दुवो जावन स्विकार केला. त्या देखून आतां आमी सर्गींचे नागरीक जावन आसा, सर्गींचे राज्याचे वारेसदार जावन आसा. त्या देखून ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमी देवाचे पुता दुवो जावन सर्गींचे नागरीक जावन जियोंक जाय म्हणून आमकां सांपावलो उलो दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें गवळी धांव येतात आनी जेजू बाळकां सोदून काडयेन ते संतोश पावतात. तर नव्या वर्सांत आमी जेजू पळोवंक आनी सोदूंक आमी प्रयत्न करया. तो आमकां मेळटा मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेवंक आयले वेळार. तो आमकां मेळटा कुटुंबांत आमी सांगाता मागणें करतना. तो आमकां मेळटा दुबळ्या धाकट्या थंय पिडेस्तां थंय. तर असल्या संगतींनी आमी जेजूक सोदूंक जाय, असल्या व्यक्ती थंय आमी जेजू सोदूंक जाय. ते देखून ह्या क्रिस्तांत भाग घेवन आनी दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांत पावून घेवन आमी जेजू पळोवंक आनी सोदूंक आमी प्रयत्न करया. आनी अशें जेजू आमकां असल्या जाग्यांनी आनी असल्या व्यक्तींनी मेळ्ळ्या वेळार आमकां गवळ्या जाल्यार बरी आमकां संतोश भोगतलो. तशें मरी देवाची माता जावन आसा. देवान आमकां एक वर्तें देणें दिलां आनी जेजून आपल्या मोगाच्या आवयक आमच्या आवय करून दिला. आमी भागी जावन आसा. आमकां संवसारांत 2 आवय आसात. आमकां जल्म दिली आवय, तशेंच जेजून आमकां दिली ताची मोगाची आवय. आवय आमकां मोगाची व्यक्ती ह्या संवसारांत. एक आवय आमची मोग करता, आमचें जतन घेता, काळजी करता, कितें त्या करूंक ती मुखार सरता आनी भुरग्यांचें बरेंपण पळयता. तर मरी आमची आवय जावन आमचो मोग करता, आमकां राखता, सांबाळटा, आपल्या पुताच्या फाटला करून ती आमकां शिकयता आनी कितें आमकां उणेंपण पडलें आपल्या पुता लागीं मागून घेवन ती आमकां भरती करून दिता. तर असलो विस्वास आनी पातयणी मरीचेर दवरून घेवन तेच्या आश्रया खाला आमी रावया आनी तिचो आदार मागून घेवन हें नवें वर्स आमी सुरू करया. तशेंच हे नव्या वर्सांत आमी पांय दवरलो आसा. आदल्या वर्सा कितें पुरा बरेंपण घडलां देवा गर्गान दिवया. कितें पुरा कोडू घडितां घडलां तें विसरून घेवन केवळ आमी त्या कोडू घडितां लिसांव शिकया आनी मुखार असली कोडू घडितां आमच्या जिवितांत घडना अशें आमी जागृत रावया. तशेंच जिवीत बरें जावंक आमी आमचें मन नवें करूं जाय, विशाल करूं जाय, नवे निर्धार घेवंक जाय. बरे बरे निर्धार आमी घेवया आनी घेतले निर्धार आमी विसरूंचे न्हय, ते आमी जारी करूं जाय आनी सुपळ करूं जाय. त्या दळा मात्र आमी जिवीत बरें जाता आनी बरें आनी नवे व्यक्ती आमी जाता. आनी अखेरेक आमचें जिवीत मरयेच्या हातांत दवरया. मरी आमची हात धरयेन आमकां चलयतली, जेच्या फाटला करूंक आमकां शिकयतली आनी कितें उणेंपण पडल्यार जेजू लागीं मागून आमकां भरती करून दितली. असलो विस्वास आनी पातळी मरयेचेर दवरून घेवन हें नवें वर्स आमी सुरू करया. तुमकां सर्वांक भागी नवें वर्स हांव मागतां.